आसा न्ही बाबा? आता हा ओके. दोतोरांनी बी बरी काळजी घेतली. हय कितें मोळो घातला? हय घातलेलो. हा थोडो घातलेलो. तो पळोवपा खातीर गेल्ले तुमी? हय ओके. आता बरें आसा पूण मातशें आसा. दोतोरान रेस्ट घे सांगला? ऍक्च्युली तुझ्याच माध्यमांतल्यान हांवेन काल जी म्हाका जेन्ना गोष्ट ही कळ्ळी त्या वेळाचेर इमिडिएटली सगळे आमचे अधिकारी जे आसात त्या अधिकाऱ्यांक पयलू हांवेन हे सगळे बातमी दिली. तुझ्या माध्यमांतल्यान पाविल्ली आशिल्ली. तुझे हांव खूब उपकार आठयतां. आज हांव खास करून बेतके शिफ्ट केलो म्हणून बेतके ताका परत दवरुना म्हणून आयज परसून ताका घरा कडेन हांव मेळपाक आयिल्लो आसा. खबर घेवपाक आयिल्लो आसा. माणुसकीच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आयिल्लो आसा आनी खूब म्हाका समाधान दिसलें की चड ताका दुखापत जावना. फक्त ताचो तकली जी आसा मार जी आसा थंय मातसो स्टिचीस बिचीस पडिल्ले आसा पण थोडेसो ताका एक 8 दीस सुमार एक रेस्टाची गरज आसा. चलपाक मातशें त्रास. आनी हांव देवा लागीं मागतलो की ताची भलायकी बरी सुदारून जसो तो शेतकाऱ्याक घर बसपाची तशी संवय ना तसो तेंचो मोळो घातिल्लो जो आसा त्या मळ्यार सुद्दां ताका जे फळ प्राप्त जावचें अशेंच हांव देवा लागीं प्रार्थना करतलो. आनी फाल्यां हांवेन संपूर्ण म्हजे फॉरेस्ट ऑफिसर जे आसात, डेप्टी कलेक्टर, जे संबंदीत जे अधिकारी जे आसात तांचे बरोबर एक बसका नॉट ओन्ली फक्त सावयवेरेचो हो विशयाक लागून पूण बाकीचे बरेचशे कडेन गवे रबड्यांचो संचार म्हणजे पिरोळ मतदारसंघान आसा आनी वास्तविकता आमी तसो प्रत्येक फावटी आमी अधिकाऱ्यांक आपोवन हाडून तेजेर काळजी घेवपाचो आज पर्यंत केल्लो आसा. थोडोसो चड भिरांकूळ आज पसरलेले आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान थोडी पावलां उबारपाची ठरलेले आसात. आनी आज हांव जस्ट केज्युअली बाबाचो खबर घेवपा खातीर इल्लो आसा. त्याचे बरोबर म्हाका दुसरे बाबाची खबर घेवपाक मेळ्ळी, तिसरे बाबाची खबर घेवपाक मेळ्ळी. कारण म्हाकाय खबर नाशिल्ले ते आमगेले खूब पयलूचे खडेगार शेतकार फाटीचो कोडो जर कसो जर ताठ दवरपाक जालो तांचे कडल्यान आमी शिकपाक जाय. अभिमान आनी स्वाभिमानान कशें जगप जाल्यार त्या सगळ्या अशा तरेच्या मंडळी कडल्यान आमी शिकपाक जाय. आनी आजच्या आमी युवकांक आमी इतलेंच म्हणटलो आमी कितले भायर सुद्दां जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमच्या कुळागरा कडेन, आमच्या मळ्या कडेन, आमच्या म्हणजे शेताभाटा कडेन केन्नाच आमी फाट करपाक जायना. कारण हांगसरल्यानूच आमी वयर सरिल्ले आसात. देव सुद्दां आमकां पळयता. जिवनान जेन्ना वेळाचेर आमी प्रवास करता त्या वेळाचेर काही गोष्टी अडखळे येतल्योच. काही गोष्टी आमकां अडथळ्यांचेर मात करचेच पडटले. कारण आमी बारीक लोक, शेतकार, कश्टकरी समाज हो कश्ट करूनच आमी आमचो भुरग्यांची पिढी घडयलेली आसात. अशीच पिढी घडोवपा खातीर आमकां सगळ्यांक ह्या भुरग्यांक आनी म्हजे सगळे जाणटे मंडळीक देवान बरे तरेची भलायकी दिवची. ह्याचा जे बोणये वाडो हांगासर आनी आमी आतां पळयलें की आमदार गोविंद गावडे जे आसा हे हांगासर धर्मा गिरोडकार हाचे चौकशी करपा खातीर आयज ताच्या घरा कडेन आयिल्ले आनी तांच्यांनी इमिजिएटली जी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसूं, डेप्युटी कलेक्टर आसूं हांची तातडीन फाल्यां बैठक आपयल्यात आनी हेजेर कितें आहा तें सविस्तर हेजेर पुराय पिरोळ मतदारसंघान जो गवरेड्यांचो वावर आसा हो पुराय हेजेर आढावो घेवपा खातीर हेंची सगळ्यांची मिटींग आपयल्ली आसा फाल्यां. आनी आयज तांच्यांनी जो गिरोडकार आसा हाका काळ जेन्ना गवरेड्यांनी जेन्ना हेजेर हमलो केलो पयर 2-3 दीस पयलीं तेन्ना ताका दुखापत आसा. तेणें चवकशी करपा खातीर हांगासर विजीट केल्ली आशिल्ली. सो ह्यो खंय तरी जाग्यार पडपाची गरज आसा त्या खातीरूच फाल्यांची आसा ही मिटींग आपयल्ली आसा. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.